आज मतदान कितले % वोटिंग जातले अशें अपेक्षा आसा? नमस्कार. आज जिल्हा पंचायत निवडणुकीचें मतदान चालू जालें आनी म्हजोय प्रयत्न आशिल्लो की सगळ्यान पयलीं येवन एक मतदानाचो हक्क बजावचो. फॅमिली सगळी हांगा मतदानाक चालू आसा. त्याच बरोबर सगळे नागरीक मोठ्या संख्येन हांगा मतदानाक येतात. म्हजी एक विनंती आसा सगळ्या लोकांक की जशें आमदारकीच्या पंचायत निवडणुकीत मतदान जाता त्याच धर्तीचेर हें जिल्हा पंचायत निवडणुकीचें मतदान जावचें. जवळ जवळ 70 ते 80% मतदान जावपाक जाय आनी तो प्रयत्न सगळ्या नागरिकांनी करपाक जाय. कारण हो तांचो सगळ्यांचो हक्क आसा. तो हक्क बजावन एक बरो मनीस कोण जो काम करता त्या बऱ्या मनशाक तांणी मतदान करून निवडून हाडचो अशी सगळ्यांक विनंती करता. ऑपोजिशनाचो अपप्रचार करपाचें कार्य चालूच आसा, सो हाजेर तुमी कशें पळयतात? की आमी जो प्रचार करता हो पॉझिटिव्हली प्रचार करता. तुमी केन्नाय आमचे गेली 10 दीस प्रचाराची धुरा किंवा प्रचाराचो एक वे आसा तो पळयतले की सदांच बरें काम कितें करचें हें आमी प्रचार केला. केन्नाच ओपोजिशनाक वायट म्हणूना किंवा दुसऱ्याक वायट म्हणना. पूण कांय ओपोजिशन आसा जे एक पर्सनल हाचेर वता, एलिगेशन्स करता. पूण तातूंत कांय तथ्य ना, तातूंत आमी वचयना. कारण आमचो उमेदवार हो सक्षम आसा आनी आमकां नक्कीच आसा की मडकय मतदारसंघात जे 2 जिल्हा पंचायत लागता आमकां, एक कवळें आनी दुसरो वेलिंग प्रियोर, हे दोनूय जिल्हा पंचायत आमचे मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले. थँक्यू.